The foundation stone for an indoor hall and gymnasium, part of Kumbhalzua ground reconstruction project, was laid in the presence of MLA Rajesh Faldesai and Govind Kawde. The initiative is set to revitalize the area, creating a vibrant space for sports and cultural events and community activities. आणि स्कुलाची माझी भुरग्यांनो सगळ्यात पहिली आजचो ग्राउंड हो जाता हेची खरी उमेद ही भुरग्यांक आसा. आपलो ग्राउंडार खेळपाची संद ही सातत्यात तांकां मेळटली. सगळ्या स्कुलाच्या भुरग्यांचे आज खूप खूप मनापासून अभिनंदन करता. खूप वर्साचें स्वप्न तुमचें आज साकार जाता हे पळयता आसतना खूप बरें दिसता. आमी पळयता की 3,31,00,000 रुपया खर्च करून आमी हो ग्राउंड करता. आणि ग्राउंड कसो आसतलो कितें आसतलो हे राजेशान तुमकां एक्सप्लेन केलां. हांवें वेगळी सांगपाची गरज ना. कारण म्हटल्यार कुंभारजुवा ह्या मतदारसंघाचें नांव कुंभारजुवा, पण कुंभारजुवा विलेजीचो डेव्हलपमेंट तसो खूप फाटल्यान उरलो पळयल्यार. ज्या पद्दतीन जावपाक जाय आसलो त्या पद्दतीन तो जालो ना. कारण येवन जर विलेजीन पळयत जाल्यार आमकां खूब म्हणजे रस्ते आसतले किंवा पूल आसतलो. हांवें खरें म्हणजे फाटलेच फावटी सांगलेलो ताका तूं भायलो पूल घेवच्या पयलीं कुंभारजुवा आनी सांतिस्तेवचो पूल पयलीं घे म्हणून. पण ह्या पुला खातीर तुमकां अल्टरनेट मार्सेलान वचपा खातीर रस्तो नाशिल्लो म्हणून आमकां तो अल्टरनेट रोड जाल्या उपरांत कुंभारजुवा पूल मागीर घेवचो पडटलो. पण एनी हांव कुंभारजुवा मतदारसंघातल्या राजेशाचें अभिनंदन करता की ज्या पद्दतीन फाटीक लागून तो सगळ्या मंत्र्या कडल्यान कामां करून घेता. खरोखरूच तेजी तोखणाय करीत तितकी थोडी जावं मनापासून ताजें अभिनंदन करता. आपल्या मतदारसंघाच्या बद्दल एखादो आमदार कंटिन्युअसली म्हणजे वेगवेगळी कामां करून घेवपा खातीर म्हणजे राजेश फळदेसाय हो खरो एक नंबराचेर आसा. आतां खंयचेंच काम म्हणजे इंडिव्हिज्युअली बारीक लोकांचें आसूनी किंवा त्या कम्युनिटीचें आसूनी सातत्यात सगळी कडेन जाता तितको फॉलोअप करीत आसा. आमी अशा पद्दतीची वेगवेगळी कामां कुंभारजुवा मतदारसंघात कंप्लिटूय केल्या आणि येता त्या 2 वर्साच्या कार्यकाळात आनीकूय कितलीशींच कामां जी आसा ही पुराय जातली. हो ग्राउंड एक्झॅक्टली पुराय प्रिमियर बिल्डर हो ग्राउंड कंप्लीट करता. सारको फुडल्या चवथी पयलीं ह्या ग्राउंडाचें इनॉग्रेशन जावपाक जाय. त्या नेवरेकारान म्हणजे फॉलोअप करून येता त्या चवथी पयलीं तेजें इनॉग्रेशन जावपाक जाय. म्हणजे फुडल्या 15 ऑगस्टाचें फंक्शन हे भुरग्यांक जर हांगासर घेवपाचें जालें जाल्यार ती घेवपाची संद हांगा येवपाक जाय. तितक्याच दिसांनी हो ग्राउंड पुराय जातलो. तेणी बाकीच्या कडली कामां ही सगळीं सांगल्या. हांव हें सगळें सांगता आसतना आयच्या घडीक हांव चड उलयना. बट आयचो स्कील डे म्हणजे यूथ स्कील डे आमी जाका म्हणटा की युवकांच्या मदीं फिटनेस आसपाक जाय आनी स्किलिंग जावपाक जाय. आमचें सरकार फिटनेसाचेरूय भर दिता आनी फिटनेसाचेर भर दिता. पूण अशा पद्दतींतल्या वेगवेगळ्या मतदारसंघांनी ज्या ज्या जाग्यार सरकाराचो जागो आसा किंवा ज्या ज्या मतदारसंघात अशा पद्दतीचे जागे अवेलेबल आसा थंयसर फाटल्या म्हणजे 6 वर्साच्या कार्यकाळात वेगवेगळे कडेन ग्राउंड तयार करून दिवपाचो हे काम सरकारान सुरवात केलां.